कोडार प्रस्तावित IITक विरोध खर जावपाक लागला। पिकाळ शेत जमनीचेर आशिल्लो प्रकल्प बेगोबेग काडून उडोवपाची खर मागणी RGP पक्षान केल्या। तशेंच थळाव्या लोकांनी IIT आड घोषणा करून मेळावले सारखे आंदोलन करपाक जबरदस्ती करची न्हय अशी शिटकावणी सरकाराक दिली। नाका आशिल्ल्या प्रकल्पा खातीर पिकाळ लागवडांची जमीन नश्ट करपाचो कांयच फायदो ना। हो प्रकल्प फक्त जमिनीचे दर वाडोवपाचो नाटक असो दावो केला अशें सांगून RGPचो आमदार विरेश बोरकार हांणी थळाव्या लोकांक त्यांच्या निशेधाक पुराय आदार दिवपाची खात्री करून दिली। आमच्या ह्या कोडार गांवच्या लोकांक सपोर्ट करपाक तेंको दिवपाक ते म्हणजे IIT जो प्रोजेक्ट तुम्ही पळयता आसतले आयज अशें दिसून येता की गांवांनी वयता थंय IIT जातले। पयलू सुरवात केली तेन्ना मेळावली IIT प्रोजेक्ट हाडपाक सोदलो, मागीर काणकोण सांगलें, मागीर सांगे सांगलें, मागीर धारबांदोडा सांगलें। हांगा गितेश आसतलो, रिसंटली आमी गितेशाक मेळोंक गेल्ले तेन्ना धारबांदोडाचे तेय प्रमुख्यान ST समाजाचे लोक आसले, तेय सगळ्यांनी ऑब्जेक्शन घातले, रेज केले, आमी वचून विधानसभेन मांडले। आनी आतां जेन्ना विधानसभा सोंपली तेन्ना कोडा गांवांत IIT प्रोजेक्टाचो जो प्रकल्प आसा तो फुडें व्हरतले म्हणून घोशणा केली। हें कित्याक लागून घडटा? आमी पळयता की गोंयचो जो जागो आसा तो जागो खूब कमी आसा। 3700 स्क्वेअर किलोमिटराची एरिया जी आसा इतलीच गोंयांत आसा, पण हो जाग्याची कशी रेट वाडोवपाची हो प्रयत्न जो आसा हो BJP सरकार करीत आसा। आमचे गोंयकार बारीक समाजाचे गोंयकार ज्या गोंयकाराचेर अजून पर्यंत त्याच प्रमाणान अन्याय जाता जो त्या टायमार जातालो। गोंयाक सुटका गावली, ह्या पुर्तुगेज राजवट जी आसली ती सुटका गावली, बट आयज हे येयल्या, हे दिल्लीच्यान जो पक्ष येयल्या ते आयज आमचेर अन्याय करता, आयज आपणाक जाय तसले प्रोजेक्ट हाडटा। IITच्या नांवान हाडटा, व्हडले व्हडले मरिना प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता, ते जाय जाल्यार मेगा प्रोजेक्ट। आतां सकाळी आमी गेल्ले ते युनिटी मॉल म्हणून एक प्रोजेक्ट हाडपाक सोदताले, ओल्ड गोवा सारख्या एक हेरिटेज सायडीकूय मॉल हाडपाक सोदता। तुम्ही पळयता मोपा सारको एअरपोर्ट हाडलो आनी एअरपोर्टाच्या सायडीक आयज व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येत आसा। सो गांवांनी प्रोजेक्ट हाडीत आसा, बट हे प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत जे गांवांनी फक्त गोंयकार रावता त्याच गांवांनी कित्याक हाडटा? हे प्रोजेक्ट जुवारी नगर सारके कित्याक व्हरना? हे प्रोजेक्ट मोती दोंगरार कित्याक व्हरना? हे प्रोजेक्ट कुकटनगरीत कित्याक व्हरना? हे प्रोजेक्ट इंदिरा नगर कित्याक व्हरना? हे प्रोजेक्ट कित्याक असले जो सोबीत गांव आसा, ह्या सोबीत गांवांत जे गोंयकार आसा आनी गोंयचे जे सामाजीक क्षेत्राचे शेतकरी समाज आसा ह्या समाजाक अन्याय करपाक लागून कित्याक हाडटा? आमी शेतकारां वांगडा आसा म्हणटा, घोशणा मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत बरो दिता, भाशणांय बरी दिता, थंय वयर वयता मन की बात म्हणटा तो जो PM नरेंद्र मोदी तोय थंय भाशणां घोशणा बरी दिता, पण घोशणा दिवन हांगा कितें करता? आयज हेच गोंयकार जे गोंयकार हेंच्यांनी एक टायमार BJPक सपोर्ट केला आसतलो, BJPक मतां मारले आसतले, परिवर्तन हाडटले म्हणून तो नारो दिल्लो की परिवर्तन हाडटले। कसले हे परिवर्तन? गोंय सोंपोवपाचें परिवर्तन? आयज गोंयच्या काना कोपऱ्यांत गांव सोंपोवपाचें परिवर्तन? आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक गांवांनी प्रोजेक्टाचेर प्रोजेक्ट येता, प्रत्येक कडेन आमकां धांवचें पडटा। आयज रेव्होल्युशनरी गोंयस पक्ष तशेंच कितलेशे जाण सामाजीक कार्य करताले ते गोंयकार आयज भायर सरता। आपणाची कुटुंबाचो पर्वा करिनासतना आमचो गांव उरपाक जाय म्हणून। हे कित्याक लागून? आयज सरकाराक आमी निवडून कित्याक दिला? सरकाराक आमकां गोंय काबार करपाक निवडून दिला। जेन्ना आमी लँड प्रोटेक्शन बील मागले, कायदो मागलो, ज्या कायद्यान आमी म्हटलें की ह्या जागो जो आसा हो जागो राखपाक जाय, हो फुडल्या पिळगेक उरपाक जाय, ह्या माणकुलेच्या भुरग्यांक उरपाक जाय, तेन्ना हो सरकार जो ह्या सरकाराच्या पक्षाचे कोणूच फुडें सरोना। IIT प्रकल्पाक विरोध करपाक सुरवाती सावन गांवांतल्या लोकां वांगडा उबो रावतलो अशें RGPचे फुडारी मनोज परब हांणी सांगलें। बलात्कार, खून, चोरी सारकिल्ले गुन्यांव खर कारवाय करिनासतना वाडत आसात, पूण ताचे बदला सरकार पिकाळ जमिनीचेर लक्ष करून पिवपाच्या उदका सारकिल्ल्या मुळाव्या गरजेकडे दुर्लक्ष करतात। गरज पडल्यार RGP गोंयच्या लोकांकडे उबे रावपाचें आश्वासन दिता आनी गांवच्या लोकांची जमीन आनी फुडार वाचोवपा खातीर केल्ल्या झुजान तांची राखण करपाचें उतर दिता अशें सांगलें। ज्या दिसा तुम्ही हांगा हात घालताले, ज्या दिसा तुम्ही लोकांक हांगा चाळोवन घालताले, त्या दिसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स आपले रुद्रावतार कित्याक तो जसो मेळावली दाखयल्लो तसो परतो हांगा दाखयलो। कित्याक तुम्ही आयज आमच्या ह्या भुरग्यांचेर तुम्ही अत्याचार करता। ही भुरगीं हांगा आयज कित्याक उबी रावल्यात? आयज तेंचे फ्युचर तांकां दिसतात, कित्याक ती स्कुलान वयता आनीक वयता, गांवाच्या भायर वयता, ती पळयतात रेप जाता, मर्डर जाता, मॉलेस्टेशन जाता,
ह्युमन ट्रॅफिकिंग जाता, चोडवांक उखलतात, किडनॅपिंग जाता, सगळें चल्लेलें ह्या गोंयांत. आनी ह्या भुरग्यांचेर तेच प्रसंग येवपाक जायना. हेका लागून तेंचे आवय बापूय जाणटे सगळे चिंतीत. आनी हे जे शिरोडा मतदारसंघ आसा, ह्या मतदारसंघान आमी हांव विरेश जावं विश्वेश आमी आख्खो मतदारसंघ भोंवला. उदकाक लोक पादिशेर आहा कितलेशेच गांवांनी. तो बिबल वच, तूं पंचवाडी वच, आनी कितें बिबल गांवांत आमी तेन्ना गेल्ले तेन्ना 2 कम्युनिटी नळ आसले आनी त्या लोकांच्या घरां बरीं आसा पूण नळाची कनेक्शनां घेतला पूण नळाक उदक ना. ही परिस्थिती ह्या सुभाष शिरोडकारान इतली वर्सां ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची करून दवरल्या. लोकांनी विचार करपाक जाय, हे फॅमिली राज तुमकां सोंपोवपाक जाय की नाका. हे दिल्लीचे पार्टी येतले, डबल इंजिना म्हणटले, ट्रिपल इंजिना म्हणटले आनी तुमकां काडून ह्या दिल्लीकारा फुड्यान भाड्याक घालतले. लक्षांत दवरा. आमी 2017च्यान तुमकां सांगता आनी आयज जे रेव्होल्युशनरी गोवन 2017च्यान सांगता प्रत्येक उतार करेक्ट जाल्ले आसा, प्रत्येक उतार सत्य जाल्ले आहा. आमी बेश्टे सांगना. आमकां जर मतां घेवपाक जाय आसल्यार आमकां जुवारी नगरानूय पॅम्पलेटां वाडपाक जातालीं. आमकां बेतोड्या मायग्रंट बस्ती आहा थंयसरूय वचोन वाडपाक जाताली. आमकां फोंड्याय वाडपाक जाताली बस्तींनी वचोन, पूण आमी तें करिना. आमी आमच्या गोंयकारां वांगडाच रावता. आमी हांगा मतांक लागून येवंक ना, आमी आमच्या पॉलिटिकल हांगा करियर करपाक येवंक ना, नाजाल्यार आनी तसल्या कारणाक येवंक ना. आमी येयला आमच्या गोंयकारांक लागून. आमी इतलेंच तुमकां प्रॉमीस करता की जेन्ना जेन्ना तुमकां आमची गरज पडटली, आतां तुमकां गरज आसा, आमचे भुरगे नॉन स्टॉप तुमच्या वांगडा आसात. आमी तुमकां प्रॉमीस करता की जेन्ना तुमकां आनी गरज पडटली तेन्ना इतलेंच न्हू, हेच्याकून चड रेव्होल्युशनरीज घेवन ह्या गांवांत तुमची राखण करपाक, ह्या गांवची राखण करपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमच्या फाटीन उतर तुमच्या फुडें उबी आसतली.